इतली स्पीड जाल्यार पंचायत आमगे दीस कित्याक घेवना पोशी आसा एक मुद्दो एक शब्द एक कोणसूच करना 2 दीस 3 दीस जाले आणि हे जालें म्हणटा की विचारपा जायना ना जाल्यार बाबा तुमी आमकां सांगलें ज्या ज्या घरांतले म्हणजे आमकां मेसेज दिली तुमी हांगा रावनाका तुमकां हेल्था प्रॉब्लेम जाला आमी 10:30 आमची फॅमिली आमची पेशंटांक घेवन आमी सोयऱ्या घेवन रावली वचून जाल्यार आमची सरपंचान आमकां विचारून ना तुमकां बाबा तुमची आमच्या गांवांत तुमकां कोणा प्रॉब्लेम जाला कितें जाला इन्फेक्शन जाला कोणा कितें जाला घोळेला भुरग्यां म्हळ्यार कितें जाला ल्हान वर्सां भुरग्यां आसा आमची घरां नाल्यार पंचायत आमची येवन 2 दीस जाले आमची चौकशी करूं ना अजुनूय गांवांक कित्याक करूं ना हे पंचायत हांगा हाडून विचारा तुमी हा विचारात तुम्ही आमचे हे रिपोर्टर हातून आणून विचारात आम्ही कायद्यान गेले आम्ही पाडू तो आमच्यावर चट्टा ऐका तुमचं सरपंच आणि पंच येयला आसा लोकल मग तुम्ही कित्याक विचारना तुम्ही मत मारले तांकां तुमकां प्रॉब्लेम तुम्ही कित्याक विचारना तांकां आता ऐकून घे आम्ही पळय तेजे सांगपा म्हणल्यार आमी येयल्ले तेन्ना आमचे कडल्यान ज्या पर्यंत आमकां कळ्ळें तेन्नाच्यान आमी तांकां कळयल्लें आनी ज्या पर्यंत आतां ते काल येयल्ले काल येवन ते गेले पयर सांजचे येयले ते गेले कालच्यान कोणी आमगे इन्क्वायरी करूं ना आमकां कोणीच विचारूं ना काय आज पर्यंत ऑथॉरिटी आसा आमदार हांगा ना पंच सरपंच पंच पयर सांजचे येयला सरपंच येयला 1 वर रावलो आनी आतां येयला सकाळी आमी 8 येयल्ले हांगा येवन रावले राती सगळ्यांनी प्रॉब्लेम जाला हेल्थ इश्यू सगळे लोक सगळे बाकी लोकांनी अर्धे लोक कलेक्टरान अर्धे लोकांक सांगले वेकेट करा अर्धो हे सायडी वाडो आसा तेका वेकेट करनाका आमकां कोणी कांय इन्फॉर्मेशन पावना आमगे आतां सगळे लोक हेल्थ इश्यू जाला हे सायडी लोकांक सांगले अर्धे लोकांक वेकेट करा अर्धे लोकांक वेकेट करना ही रिस्पॉन्सिबिलिटी कोणाली आमी रिस्पॉन्सिबल म्हणपाचें आमकां हेल्थ इश्यू जाले जाल्यार फाल्यां रिस्पॉन्सिबल कोण हे आमकां कोणी काय कळना कलेक्टरान ना कळना ना मामलेदार आमकां कोणी काय सांगू ना आनी आमी सकाळी 8 पावलो हांगा ऑथॉरिटी कोण ना फॉरेस्ट सोडली जाल्यार हांव एक म्हणटा बरोबर आमची पंचाक खबर ना सरपंचाक ना मामलेदाराक खबर ना हांगा उजू लागलो म्हणून जो आयज दोळ्यांनी आमी हांगसरले आमचे सरपंचान पंचान पडला सगळ्यांनी पडला आमची गांवाची रिस्क कशी घेवून ना काल शनिवाराक आमची उजू लागलो 3 दिसां भितर हो सगळो फेड जाला आमची 2 वॉर्ड आसा हांगा कमी 60-70 लोक आसा तेन्ना पंचान आमची काल आमची करून रिस्पेक्ट घेवना बाबा कोणा हेल्थ जाला हेल्था प्रॉब्लेम आसा पेशंट कोण आसा ल्हान भुरगीं कोण आसा कितें हा ही आमची 2 दिसांनी करूं ना आता 3 दीस जाले आमगेलो MLA खंय न्हिदला MLA खंयचो MLA खंय आता MLA एकटोय मनीस येवना हांगा मागीर काल पंच ना सरपंच कोण ना काल आमची जाल्यार कोण पळयतालो लोक आमी मत मारपाचे ना पार्टी वांगडा रावता सगळ्या बरोबर आमी रावता आनी आमी बरोबर रावता आनी आयज आमच्या हांगा इन्क्वायरी करपाक कोण येवना आमगे इन्क्वायरी करपाक आतां गोंयभर मागीर रिपोर्टर हांगा 3 दीस जाले रिपोर्टर येता तरी रिपोर्ट करता आख्खे गोंयभर लोकां कडेन तरी कोण येवना अजून आमगे इन्क्वायरी करपाक ना तुमी कितें करता काय म्हणून तुम्ही आज स्पॉटार गेल्ले तुम्ही पळयल्ले आसा किती दिसून येयले तुमकां आनी कितें एक्शन जावपा जाय न्ही एक्चुअली जें कितें जालां पळय तें एक्चुअली खूब वायट जालां म्हणजे आतां हो उजो कोणें लायलो बाबा कोणालो जागो ते खंयची वेश कशें कोणाक कांय खबर ना पूण आतां हें कालें पंचायतीच्या जुडिक्शन येता म्हणजे पंचायतीचो मातसो रोल जावपाक जाय आतां तांकां खबर आसा काय खबर ना म्हणून ते आतां म्हणटा ते तांकां कांय खबर ना म्हणटा सो हेका खबर ना ताका खबर ना ती गोश्ट वेगळी पूण लोक सफर जाता न्ही हांगा आतां तुवें पयलां सगळीं मास्क घालून नाका 2 दीस आसात ती आतां रातच्यान हांगा सो ताजेर कितें तरी एक गव्हर्मेंट लेवलाक मातसो कितें तरी मेजर्स आसपाक जाय आमचो कलेक्टर आतां आमी आजच आयल्या पूण आमकां कळ्ळां की 2-3 दीस तो हांगा पडोन आसा अशें म्हणून पूण तो कितें तरी करतलो पूण दुसरो हेल्थ डिपार्टमेंट जावं आनी खंयची डिपार्टमेंट जी आसा पळय ताणें मातसो तितलो सपोर्ट करपाक जाय न्ही कलेक्टराक तो म्हणून कितें करतलो वेस्ट आसलो आनी केमिकल मिश्रीत तो उजो लागलेलो आसा आनी आयज प्रकरण खंय पावलें सर तुमी 3 दीस जाल्यार कंटिन्यू आसात कुश्टी चानीमळ काले हांगा आमकां शेनवाराक रिपोर्ट आयलो आमच्या फायर ऑफिशला कडच्यान की हांगा एक कडेन उजो लागला म्हणून सो आमी तात्काळ आमची फूल एडमिनिस्ट्रेटिव्ह जी टीम आसा PWD आसतले मागीर हेल्थ आसतले मागीर आमगे फायर ऑफिशल फॉरेस्ट मामलेदार फूल टीम आमची जी आसा आमी सायटीर आयली पयलें हांगा पळोवन अशें दिसलें की हो फक्त गार्बेज वेस्ट न्ही हो फक्त कोणी तरी हांगा केमिकल वेस्ट आनी इंडस्ट्रियल वेस्ट हाडून उडयल्लो आसा हांगा आनी ताका खंय तरी उज्यान पेट घेतलेलो आसा आनी तो पेट जालो गेले 3 दिवस जे आसा आमी हांगा कंटिन्युअस उदक मारून ताका ती मातयेन ते लँड फील करून तो विझोवपाचो आमचो हो आसा तो सायटी प्रयत्न आमचो चालू आसा
सो लोकल्सां जे डिमांड कितें आसा तुमचे कडेन तेंच्यांनी आपले घराणे मारले आसा सगळे कशें की त्या दिसाक आमी हांगा ग्रामस्थूय खूब आशिल्ले कशें की हो उजो पालोवपाक म्हणा किंवा बाकीचे हांगा मॅनेज करपाक म्हणा लोकल्सांनी आमकां खूब हेल्प केला प्रशासनाक कारण कशें हे आमगे सामान्य मनीस गांवांत रावपी मनीस आमी एक सायडच्यान ग्राम विकासाचें उलयता आनी हांगा कोण तरी एकटो असो मनीस खंयचो तरी हाडून हांगा इंडस्ट्रियल वेस्ट गांवांक उडयता ही खरी म्हळ्यार एक दुखद घटना आसा आनी हो वास भयानक आसा आनी तो घेवपाक जायना इतको परिस्थितीन आसा सो आमी ग्रामस्थाक मेळ्ळे सगळ्याक तांचे कडेन उलयले तांकां जर थंयच्यान रेस्क्यू करपाचें आमी तेंय उलयले आमी तांकां रावपाची जो वेवस्था केली पूण ताणें अशें म्हणलें की आपले जे नियरबाय कोण रिलेटीव आसा आमी थंय वचून रावता आमी तांकां सगळ्यांक रिक्वेस्ट केला की नियरबाय लोकेलिटी रावूं नाका कारण कशें की हांगा हो वास घेवपाक जायना कारण कशें ह्या वासान कितें हेल्थ इश्यू जाले जाल्यार परत ते वेगळे मार्गाचेर वयतले सो तांकां सद्याक तरी आसा आमी तांच्या घरा कडच्यान जे आसा शिफ्ट केल्ले आसा मातशें तांकां आपले रिलेटीव किंवा नियरबाय खंय रावता जाल्यार रावा म्हणून सांगला तशेंच आमी तांची रावपाची सुद्दां एक वेवस्था केल्ली आसा सर हे दोन प्रकरण जाल्लें आसा आनीक तुमी सगळे पळयल्ले आसा सगळे गजाली तुमी कितें स्टेप घेतले एज अ डेप्युटी कलेक्टर म्हणून पळय कशें प्रशासन अधिकारी किंवा डेप्युटी कलेक्टर म्हणून आमचे सायडीच्यान कायदेशीर कारवाई जी आसा ती जातलीच ऑलरेडी आमी पुलीस स्टेशनार सुद्दां कशें की जो कोण हे कृत्य केला तागेर FIR नोंद करची आनी ताजी इन्क्वायरी करून तागेर एक्शन घेवची ही आमी ऑलरेडी डायरेक्शन आमी दिल्लें आसा तशेंच म्हजे मामलेदार आनी बाकीच्यो ज्यो टीम आसा तांकांय आमी डायरेक्शन दिलां की ही एरिया एक्चुअली कोणाक पडटा कितें पडटा तें सगळें फायंड आवट कर आनी रिपोर्ट जो आसा बेगींतल्या बेगीन आमचे कडेन दिया सो दॅट आमी ती एक्शन घेवंक शकतले त्या बरोबरच पंचायतीक डायरेक्शन दिल्लें आसा की गार्बेज अशा एरियाक आनी कडेन कोण उडयता किंवा ही कोणी उडयली ताजेर इन्क्वायरी करून ताजेर एक्शन घेयात एट द सेम टायम पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाची टीम सुद्दां हांगा सायटीर आयिल्ली आसा तुमी सॅम्पल कलेक्ट केल्ले आसा तांकांय सांगला की हो जो कोणी कृत्य केला तागेर बेगींतल्या बेगीन खंयच्या कायद्याच्या अंडर कितें एक्शन जी सारकी पनिशमेंट टायप एक्शन घेवपाक मेळटा ती तागेर घेवची कारण कशें की गांवकरी भाग आसा लोक काजीनी किंवा त्या हाजेर तांचें जिवन चलता आनी अशा वेळार थंय अशे तरेची घाण हाडून उडोवप आनी ताजे नंतर अशें कृत्य जाता हें खरें निंदनीय आहा कृत्य सो कशें की लोकांचे कडेन आमच्यो सद्भावना आसाच नमस्कार आमी सावड्डे मतदारसंघाच्या कश्टीमळ जो आमी काली पंचायतीक वार्ड येता आनीक चानीमळ ह्या वार्डाक भितर आसा गेले 3 दीस शेनवाराक हांगा अज्ञान व्यक्तीन उजो घातलो तुमी पळयता फाटल्यान 2 JCBच्या सहाय्यान आनी एक व्हील सहाय्यान जो उजो लागलो चिऱ्याखाणीक जे स्क्रॅप आसले जे वेस्ट आसा किंवा हॉस्पिटलांतले जे मेडिसीन हेजे सगळो साठलो घातलो म्हणटा तसो हांगा हाडून खाली केल्लो आसा जे चिऱ्याखाणीचेर जे घातलेले आसा त्या ओनराक धरपा खातीर पुलीस हे करता डेप्युटी कलेक्टर जो आसा मिलिंद वेणीन नोटीस काडली आसा तशेंच ऑथॉरिटी जी आसा ती ऑथॉरिटी सुद्दां त्या मनशाक सोदता आतां लोकांच्या जिवनाचें कशें खेळप जाल्यार ह्या मनशा कडेन शिकपाक जाय ह्या चिऱ्याखाणीक जेन्ना ट्रीप हाडूंक घालता अशें आमकां आयकूंक येयल्लें आसा एक टेम्पो जेन्ना येता एक लोड येता तेन्ना 3000 ताका एक ट्रिपी फाटल्यान मेळटा हे जे आसा हे प्रकरण जे आसा गेली 3-4 वर्सां चालू आसा जे चानीमळावयले लोक जे आसा ते चानीमळावयले लोक मोठ्यान बोवाळ घालताले हेजे पयलीं की हे जे प्रकार आसा ते बंद करचे कारण लोकांच्या जिवाक हानिकारक आसा म्हणून आतां 2-3 दीस जाले ह्या उज्याचेर नियंत्रण हाडपाक डेप्युटी कलेक्टर कुडचडे पोलीस कुडचडे अग्निशामक दल मामलेदार तशेंच आयज जर पळयत जाल्यार फॉरेन्सीक टीम जी आसा ती येयल्ली आसा आनीक सॅम्पल जे आसा ते कलेक्ट करता गोळा करपाक लागले आसा पूण एक ह्या प्रकरणान हांगा 3 दिसाचे उज्याचे तांडव जे आसा ते तांडव चानीमळ कश्टीमळ ह्या लोकांक त्रासांत घालपाक येयल्ले आसा आनीक हो वास जो आसा तो वास इतलो भयानक आसा की नाकांक गेलो जाल्यार दनपारच्यान सांजची जेवण हें चलपाक मुश्कील जाल्लें आसा अशा परिस्थितीन हांगा पुलीस फोर्स आसलो किंवा बाकीची यंत्रणा आसा ती बरे पैकी कामाक लागली आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत जो गोंयचो CM आसा तेणी बीन अशी इलिगॅलिटीक जेन्ना कोण कचरो हाडून घालता तेजेर तात्काळ एक्शन जावपाक जाय ह्यो ऑथॉरिटी ऑर्डर सोडले आसा आतां 2 JCB आनीक एक मशिनाच्या सहाय्यान जेन्ना हे चिऱ्याखणीची माती घालून उजो पालोवपाक येता तेन्ना उजो सुद्दां कंट्रोलाक येना आनी आयज तुमी पळयतात की सायडीची झाडां सुद्दां हांगा ह्या उज्यान ह्या तांडवाच्या ह्या उज्याच्या तांडवान सगळें करपोन गेल्ले आसा ऑथॉरिटीन परत एकदां आमचे कडेन जेन्ना डेप्युटी कलेक्टर उलयला डेप्युटी कलेक्टर सांगला हांगचे जे लोक आसा ते बारीक समाजाचे लोक आसा ST समाजाचे आसा बाकीचे धनगर समाजाचे आसा अशे लोकांचे हांगा वास्तव आसा पूण हो जो मनीस आसा तो अलिप्त जाल्लो आसा तेजो शोधाशोध जो आसा तो चालू आसा आनी तेजे कडक कारवाय जावपाक जाय हे मामलेदारान सुद्दां सांगलें आसा आनी तेजे कडक कारवाय आपूण करतलो हेंवूय सांगलें आसा हांगा जी ऑथॉरिटी आसा तुमी सायडीन जर पळय ऑथॉरिटी आसा ती सगळी हांगा येयल्ली आसा सगळें आसा हांगा आनीक एक्शनाच्या मुडान आसा म्हणटरीक
जेन्ना उज घालता जेन्ना लोकांक त्रास जाता तेन्ना कितपत त्रास जाता आपली फॅमिलीक सुद्दां असो त्रास जाता हेंवूय चिंतपाक जाय कारण जाणटी लोक आसा अस्तमाक बीन जर कोणाक आसत जाल्यार हे भरपूर त्रासदायक आसा स्थानीक लोकांक रेस्क्यू करपा खातीर डेप्युटी कलेक्टर मिलेंद्र वेळे हेणी सांगलें की तुमकां रेस्क्यू करता खंय तर सायडीन हें करता पूण लोक आपापल्या रिश्तेदार सोयरी जे आसा तेंचे फुडें सद्या गेल्ले आसा रावपाक आनीक जे जाणटी लोक आसा तांकां दोळ्यांक त्रास जावपाक लागले आसा कारण सकाळी जेन्ना उठटा तेन्ना दोळे तेंचे सुजलेले आसा अशी ते सांगतात तुमी फाटल्यान मुद्दम दाखयता फाटल्यान तुमी पळोवपाक शकता हांगा जी टीम आसा टीम कशी पद्दतीन कामाक लागले आसा सगळे पुलीस आसा सगळे आसा आनीक जी यंत्रणा आसा ती यंत्रणा खंय तरी एक एक्ट मोडाची आसा हो मनीस केन्ना सापडटलो केन्ना करतलो गांवचे लोक जे आसा महिला ज्यो बुजुर्ग लोक आसा तेंच्यान सांगता की ह्या मनशाची कारवाय जावपाक जाय कारण हेजे पयलीं सुद्दां आमी सांगून सुद्दां ह्या मनशान आयकल ना आनी आपले मनमानय कारबार करून हांगा मुद्दम हाडून घालतालो आनीक मुद्दम सांगता काले पंचायतीचो सरपंच बबन गांवकर जो आसा हेका खंय तरी मात्र हें आसपाक जाय आसलें आमचे लोकल पंच आसा तेकाय कळपाक जाय आपले वाठाराक आपले पंचायतीच्या एरियेक भितर कितें चलता आनी लोक जेन्ना सांगता आयज ते परत लोकांचे बोट दवरता आमकां कांयच कंप्लेन किंवा एप्लिकेशन फॉरवर्ड केलें ना पूण एप्लिकेशन फॉरवर्ड करतना सरपंच खंय एक्ट जाता काय कितें असो एक प्रश्नचिन्ह निर्माण जाता जाता तितले बेगीन ह्या मनशाची कारवाई जावपाक जाय आनी पंचायत खरें तरी प्रो एक्ट आसपाक जाय आसलें पंचायत प्रो एक्ट ना हेंवूय दिसून येता हांगा फाटल्यान पळयता पुलीस डिपार्टमेंट आसा कुडचडेक आनीक ह्या सायडीच्यान टीम जी आसा काम करता वेगवेगळे स्टेटमेंट जे आसा ते घेवपाचें कामूय चालू आसा म्हणटनी ह्या मनशाक जाता तितले बेगीन अरेस्ट करचो तेजे कडक कारवाई जावपाक जाय अशें प्रत्येकाचें स्थानीक लोकांचें सगळ्यांचें मत आसा इन गोवा खातीर उदय देयकर कुडचडे.